ते कामा खातीर व्हडली एसटीडी पायप ले करपा खातीर ते सगळ्या कडेन फोडिल्ले, but I am very happy that total road has been, म्हणजे आमी सिवरेज पायपलायन ले केली, अंडरग्रावंड केबलिंगाचेंय काम काल काबार जालें आनी आतां सगळ्याक फूल ग्रावटूय almost till Cine Vasco it is complete. फुडलो जो पार्ट आसा, that also this 2 days we are starting. Before monsoon this full road will be full grouted. आतां हॉटमिक्स कित्याक करना आमी? कित्याक फूल ग्रावट करतकूच फोडिल्ल्या कारणान एक एकदां डिप्रेशन येता. जशें जसो पावस पडटा, हें जाता, डिप्रेस जाता. सो आतां आमी सपोज हॉटमिक्स घालें, तो हॉटमिक्स रस्तो टोटल देंवतलो. सो सदांच it is a recommended practice म्हणटा तशी आनी नॉर्मल प्रॅक्टीस की खंयचेय अशें काम जालें की फूल ग्रावट करता आनी पावसान ते कितले देंवता ते पळयता आनी मागीर हॉटमिक्स करता. सो पावसा पयलीं आमी total road within these 5 days or 8 days maximum तो full road is open to traffic आनी तो फूल ग्रावट करून ट्रॅफिक नॉर्मल फ्लो जातली. सो खंयचोच रस्तो ट्रॅफिका खातीर बंद आसपाना. ते डिप्रेशन जातकूच, कितले डिप्रेशन जाता ते पळोवन मागीर ताजेर हॉटमिक्स घालतले, but that will be after the rains. आतां हॉटमिक्स करूंक शक्य जायना, कित्याक आतां हॉटमिक्स केले जाल्यार ते देंवतले. तें काम आतां जालें, एक म्हयनोभर चालू जाल्लें आसा आनी ब्युटिफिकेशनाचें काम जें स्वतंत्र पाथ आमी ऑलरेडी सांगलेलें, तितूनसून आयज गटराचें काम चालू आहा. पूण खंय तरी आमी इन्स्पेक्शनाक येयले, गटराचें काम मातशें स्लो जालां. स्लो कित्याक जालां पूण त्या कारणान आमी येयलेले. हांगा प्रॉब्लम कितें जाला, तांकां एक फूल लायन घेवंक मेळना, कित्याक मदीं मदीं लोकांची घरां आसा, फ्लॅट्स आसा, म्हणून ते वाटेर तांकां मदीं मदीं सोडूंक पडटा. पूण आमी आतां थोड्यांक रिक्वेस्ट केला, बाबा, हे 5-6 दीस तुमकां एक 10 एक दीस तरी तुमी तुमच्यो गाडयो ऑपोजीट सायडीक दवरा, कित्याक आमकां फूल लायन ती एकूचदा करपाक जाय, कित्याक नाजाल्यार पावसूय लागीं पावलेलो आसा. म्हणून बेगीनच्या बेगीन काम करपाचें आमच्याय मनात आसा, पूण खंय तरी तुमकां त्रास जातले, पूण हे फुडें तुमच्या फ्युचराकूच बरें, कित्याक हो गटार हांव नको केन्ना कितले वर्सां जाल्लो आनी तो गटर कसो जालो तो तुमकांय खबर आहा. पूण आमी जो करता ते तुमी पळयला बाबा, स्टील घालून करता, बच्चो अजून सादोच करना. म्हणून more than 25-30 years हो एकदां गटर बांदलो येतलो. म्हणून खंय तरी लोकांनी मातसो खंय तरी बाबा आपणाचे गाडयो बिडयो आसा ते सायडीक लावन काम करपाक जर दिले जाल्यार बेगीन काम जातलें. इवन आमी तांकां जाल्यार नायट मारल्या पण चलता, पूण काम बेगीन जावपाक जाय, कित्याक पावस लागीं पावलो ना. आमी हो स्वतंत्र पार्क आनी एफ एल गोम्स रोड दोनूय ब्युटिफिकेशन जाल्यार एक म्हयनो पयलीं स्टार्ट केल्ले आनी ती पयली आमी घेतल्या ती म्हणटा ती ड्रेन, स्टॉर्म वॉटर ड्रेन. आज आमी, हांव आनी चेअरपर्सन इतल्याच खातीर इन्स्पेक्शनाक आयिल्ले की आमचे मनसून बेगीन येता, म्हणजे आमकां एक म्हयनो मनसूनचा खातीर उरला आनी आमकां दिसलें की काम मातशें हांगा स्पिडअप करपाक जाय. सो त्या खातीर त्या प्रोजेक्ट इंजिनियराक आपोवन, तांचे सगळे सुपरवायझराक बी आपोवन आमी एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतलें आनी तांकां सांगलां, डे नायट करून ही हांगच्यान रेल्वे स्टेशन पर्यंत पयली एक ड्रेन फिनीश करा म्हूण before the rain. And that is why we have come to request all, म्हणजे स्वतंत्र पार्काचे दामोदर देवळाचे ह्या सायडीन कोण रावतात, म्हणजे नाना बांदेकर, पारकोट, मणेरकर ह्या सायडीन पळय लोटलीकर आसा थंय, ह्या सायडीन कोण रावतात तांणी सगळ्यो आपल्यो गाडयो काडून मातश्यो भायर दवरच्यो, कित्याक पीस मील काम करपाक पॉसिबल जायना. आज हांगा पडलें, फाल्यां ताका पडलें, ताका भायर वचपा जाय, अशें जायना. म्हणून आमी तांकांय रिक्वेस्ट करपा आयिल्ले की आयच्यान एक 2-4 दीस गाडयो मातश्यो तुमच्यो ह्या सायडीन दवरा, कित्याक आयच्यान रातच्यान ते फोडपाक लागतले. Totally we are breaking till Jansia Apartments आनी एकाच टायमाक एक 2 दिसां भितर हांगा ड्रेन, एक ड्रेन घालून ती कवर करतले, so that work become faster. पावस केन्ना येत कळना. सो पावस आयलो आनी मागीर आमचें तरी पूण काम चालू आसा अशें जावपा जायना आनी सायड बाय सायड मागीर आमी पावसान फुटपाथीचें काम स्टार्ट करतले. So we have just come to inspect in respect to, म्हणजे गाडयो भायर काडपा खातीर तांचे आयच्यान रातच्या मातशें डे नायट करतले. ते लोकांनी मातशें तांकां कॉपरेट करचें, कित्याक पावसा आमकां फ्लडींग हांगा जावपाक नाका आनी फ्लडींग जावपाक ना जाल्यार वेवस्थीत ड्रेन जावपा जाय. For the first time you have seen the quality of drains in Vasco. What we have done here in this ही सामकी नंबर वन क्वॉलिटी म्हणटा तशी आमी हें केल्या. म्हणजे टोटली, म्हणजे फुडलो 25 वर्साचो विचार करून ही सगळे ब्युटिफिकेशन वर्क चालू आसा. सगळ्यांनी सपोर्ट करो, इतलेंच हांव सांगता.